हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर कित्याक रे आमच्या नांवान शबय मारतात, कित्याक रे आमच्या नांवान शबय मारतात, कित्याक आमच्या नांवान बुडकुले फोडटात, कित्याक आमच्या नांवान बुडकुले फोडटात. अरे कांय भिवनाका. आमी पळय कशें आहा मरे, आमी आक्षिणेतानूच मरतले हे उगडास दवरा. आमी आक्षिणेतानूच मरतले कितें, आनी कांय घेवन येवंक ना. नागडे येयले नागडे वयतले, कळ्ळें तुका. फक्त प्रयत्न इतलोच आसा, कितें तरी बरें करून वचपाचें कितें, आनी बरेंच करून वयतले. म्हाका एक सांगा रे, रानां गोंयचीं एक्टिविस्टांनी काबार केली, शेतां गोंयची एक्टिविस्टांनी काबार केली, दोंगर गोंयचे एक्टिविस्टांनी काबार केले, न्हंय बांय झरे एक्टिविस्टांनी काबार केले, कोळसो एक्टिविस्टांनी हाडलो, कोल पोल्युशन एक्टिविस्ट खावयता, चायल्ड मॉलेस्टेशन, चायल्ड रेप, मागीर मर्डर, हे सगळे आयज क्रायम जो वाडला, लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाला, कोणी एक्टिविस्टांनी केले. ड्रग्साचे प्रकार आयज वाडले, कितें एक्टिविस्ट करता. मायग्रंट बिल्डरांची दादागिरी कोण एक्टिविस्ट करपाक लायता. कसिनोक कोण एक्सटेन्शनां दिता, 6 म्हयन्याचें एक्सटेन्शन 2.5 वर्साचेर पावता, कोण एक्टिविस्ट दिता. हय, बेश्टे खंयचेय नाका जाल्यार कितें उलोवन बेश्टे आरोप घालूं नाका कितें. एक्टिविस्ट हांगा गोंया राखपाक आसा. एक्टिविस्ट जर ना न्हू जाल्यार राजकारणी आयज एक हातीन खातात न्हू अशें, ते हे दोनाय हातीन खातले, रापा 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 करून. जमिनी खातले कितें, आमची जंगलांय सोंपयतले आनी जनवरांक सगळ्या रस्त्यार हाडटले आनी आमकां काबार करतले. फुडल्या पिळगेक हेंच्यांनी कितें दवरलां रे म्हणून उलोवचें पडटा न्हू. फुडल्या पिळगेक हेंच्यांनी कितें दवरलां. अरे उदीक मेळचें ना फुडल्या पिळगेक. आयज ज्या पद्दतीन हे सगळे कोळशाक सपोर्ट करतात न्हू, त्या पद्दतीन उलयना जाल्यार मागीर फायदो कितें हे डेमोक्रेसीचो. आमकां तो एक हें दिवन, डेमोक्रेसीचो आमकां जो हक्क दिला न्हू, तेजो फायदो कितें. आयज चवथो स्तंभ सुद्दां सारकें काम करिना. आयज जो चवथो स्तंभ आहा न्हू, तो सुद्दां सारकें काम करिना, म्हणून एक्टिविस्टांक उलोवचें पडटा न्हू कितें. आयज राजकारणी बरें काम करता, तेंच्यांनी बरें काम केलें जाल्यार एक्टिविस्टांक उलोवपाची गरज नासलेली. आयज हे कुमिल्दाद जागे सुद्दां सोंपोवपाक सोदता. आयज लक्ष हेंचो केंद्रीत जाला. कुमिल्दाद जागो आयज वक्र दृश्टी ह्या राजकारण्यांची कुमिल्दाद जाग्यांचेर पडलेली आसा आनी आयज कुमिल्दाद जागो खावपाचें षडयंत्र चालू आसा आनी तेच्या खातीरूच ही सगळी बिलां बीन हाडटात न्हू, ते तेच्या खातीर हाडटा. आयज हेंची भूक हेंची मिटना. हेंची भूक ज्या दिसा ही जमीन सोंपतली त्या दिसा हेंची भूक मिटतली आनी मागीर ते सुशेगाचो एक धेकर काडटले आनी आमकां गोंयकारांक आतां काबार करतले. फुडल्या पिळगेक जमीन खंय उरली रे. आयज सामान्य गोंयकार जर जमीन घेवपाक सोदता न्हू जाल्यार जमिनीचो रेट खबर आहा कितें तो. 20,000 पर स्क्वेअर मिटर, 25,000 पर स्क्वेअर मिटर. कितें हे आमी गोंयकार एफोर्ड करपाक शकता. म्हणून एक्टिविस्ट उलयता आनी एक्टिविस्ट आयजूय उलयतालो, फाल्यांय उलयतालो, हेच्या फुडेंय उलयतलो. आनी एक एक्टिविस्ट मेलो जाल्यार दुसरो एक्टिविस्ट तयार जातलो. आमकां आमचें मरण खबर आसा. आमकां आमचें मरण खबर आसा. 70% आमकां इतलें खबर आसा की आमी आक्षिणेतान मरतले म्हणून. मेले उपकारता, कांय प्रॉब्लम ना, उलोवया. बारीकशी कविता बरयल्या. कवितेचें नांव जावन आसा तो कुमिल्दाद जागो खावपाक सोदता. तो कुमिल्दाद जागो खावपाक सोदता. केन्ना जागो जातलो, केन्ना जागो जातलो, हक्का खातीर केन्ना झगडटलो. उलयना जाल्यार राजकारणी लुटून सोंपयतलो. अशेंच जर न्हिदोन रावले जाल्यार हे आशेकूर राजकारणी गोंया काबार करतलो, हो आशेकूर राजकारणी गोंया काबार करतलो. तुमकां इल्लो जागो दितलो, उपकार केल्या सारको दाखयतलो. मायग्रंट बिल्डरां वांगडा मेळोन इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनाच्या नांवान कुमिल्दाद जागो सोंपयतलो, कुमिल्दाद जागो सोंपयतलो. तो फक्त बसला डिलींग करपाक, कुमिल्दाद जागो खावपाक, बिल्डरांच्या नाळक्यान घालपाक, मायग्रंट वोट बँक तयार करपाक, दिल्ली बसलेल्या बॉसांक जागो दिवन खूश करपाक, दिल्ली बसलेल्या बॉसांक जागो दिवन खूश करपाक तो बसला फक्त डिलींग करपाक. कुमिल्दादाचो सगळो डेटा तेजे कडेन आसा. कुमिल्दादाचो सगळो डेटा तेजे कडेन आसा. खंय खंय जागो पडींग आसा तेंकां तो खबर आसा. खंय खंय जागो पडींग आसा तेंकां तो खबर आसा. हो जागो विकपाचें कारस्थान चालू आसा. आपले मनीस घालून हें नाटक तेंकां करपाचें आसा. जागे काबार करपाचें राजकारण चालू आसा. जागे काबार करपाचें राजकारण चालू आसा. तो शेतां सोडिना, तो रानां सोडिना, तो दोंगर सोडिना, तो इरिगेशन कमांडांतली जागा सोडिना, तो वॉटर बॉडी सोडिना. जागे हडप करपाचे कसलोच चान्स तो सोडिना. जागे हडप करपाचे कसलोच चान्स तो सोडिना. ह्या 6 वर्सांत तेणें कोणाक वयर काडले. कोल लॉबीक वयर काडले, कसिनो लॉबीक वयर काडले, मायग्रंट बिल्डर लॉबीक वयर काडले, हॉटेल लॉबीक वयर काडले. आमचे मात बुडकुले फोडले. हेंकां सगळ्यांक वयर काडले, आमचे मात बुडकुले फोडले. यांच्या ह्या नाटकांनी आमी फोंडान पडले. आयज जमिनीचे रेट कशे वाडले, तुमी पळयल्यात आयज जमिनीचे रेट कशे वाडले. तो गोड खबरी सांगता. तो खबरी सांगतना गालांतल्या गालान आसता. 90% तो फोड मारता. 90% तो फोड मारता. स्किमीच्या आशेर आमकां दवरता. आमकां खबरी सांगून जागे काबार करता. आमी पिशे कशे तेचेर विस्वास दवरता. हळू तो गोंया काबार करता. मोठे मोठे प्रोजेक्ट हाडटा, आपली बोल्सां भरता. मोठे मोठे प्रोजेक्ट हाडटा, आपली बोल्सां भरता. हेंकां फुडल्या फावटी
उडोवपाचे पडटले, हांकां फुडले फावटी इलेक्शनाक उडोवपाचे पडटले, नाजाल्यार हे गोंय काबार करतले, आपूण वचून भायर रावतले, आमच्या भुरग्यांचें भविश्य काबार करतले, झाडां काबार करतले, जंगलां आमची सोंपयतले, जनवरांक रस्त्यार हाडटले, उदका खातीर आमकां पादेशीर करतले, खरेंच हे गोंय काबार करतले. उठ गोंयकारा जागो जा, आमचे जमनी, आमची शेतां, आमची रानां, आमचे दोंगर, आमचे न्हंय, आमचे बांय, आमचे झरे, आमचे मँग्रुव्ज, आमचे वेळो, आमचे सँड ड्युन्स सांबाळपाक जागो जा. देव बरें करूं.